Umar Khalid is not the issue at all. तो इशू आशिल्लो हाजो, नीट एग्जामीचो. आत्तां पळय, म्हजे कडेन निटाची भुरगीं उलयतालीं गोंयची, हू स्टील have issues आनी तांचे these issues are not being addressed. कळ्ळें तुका न्ही? सो इशू नीट एग्जामीचो पेपर लिकाचो आनी री एग्जाम घेवन 2,80,000 स्टुडंट्स कमी कशे जाले आनी कित्याक जाले आनी कित्याक ते डिमोटिवेट जाल्यात, हे इश्यूज शिकपाक आनी हो मेन मुद्दो आहा. हो मुद्दो सोदून सोडून दुसरें कितें भलतें हाडप, ताका कांय अर्थ ना. तें एक जालें. पूण at the same time popular resentment against the government असो जेन्ना येता तेन्ना अशे मुद्दे येताच. कळ्ळें तुका न्ही? आमी बी आमचे मतदारसंघांनी नाजाल्यार डे टू डे लायफान आमकां जेन्ना क्रिटीक ओर आमचे जेन्ना ओपोजिशन आसता, ते तेच मुद्दे घेवन बसता अशें न्ही. ते मदींच दुसरो मुद्दो हाडटात. हाडप जाता तें. पुणून खंयचोय उमर खलीद आयलो आनी आनी कोण आयलो म्हणून मेन मुद्दो जो कितें घेतलो भुरग्यांनी आनी तांचें जैत जालें, तांचें जैत हें खरें देशभक्तांचें जैत अंधभक्तांचेर. सो अंधभक्त कोणूच जावं नाकात, तुमीय जावं नाकात आनी तांकांय मागता हांव की ते उमर खलीद, उमर खलीद म्हूण ते चड धोडावं नाकात. मेन पयलीं पळयात की तुमी जर विश्वगुरू तर तुमच्यान एक एग्जाम कशी कंडक्ट करूंक जायना? अजून मेरेन काल गुजराताक पेपर कसो फुटलो? हें री एग्जाम जावन निटाचो हांगा खंय रे तें आमचें कर्जताक एका चलयेन जीव दिलो. कित्याक दिलो? Even after the re NEET exam scores have come out, तातूंत पसून कंट्रोवर्सी आहा म्हणटा. सो मुद्दो हो सारको म्हत्वाचो आहा. आमी येदो व्हडलो प्रगतीशील देश जाल्यार आमी एक एग्जाम सादी नॉन करप्ट मेथडान कित्याक करूंक शकना? आनी बीजेपीच्या अंडर हें पेपर लिकाचें करप्शन इन्स्टिट्युशनलायज जालां. म्हणल्यार पेपर चोरी, वोट चोरी, मंदीर चोरी, सगळे चोरीच करता ते. सो तो मुद्दो आमी नजरअंदाज करूंक जायना, तो निग्लेक्ट करूंक जायना. But at the same time Umar Khalid बिलीद कोण हाडपाची कांयच गरज नाशिल्ली. तो टॉपीक डायवर्ट करपा खातीर केल्ले कशें. ना ना, म्हाका कळना तें कितें. पूण सगळ्यांचेर तूं कशें कंट्रोल दवरतलो? तें केन्ना केन्ना कसल्यो वस्तू जाता. ऑर्गनायजरूय कोण ते? ऑर्गनायजर भुरगीं न्ही रे तीं. तांच्या हातान तांकां कितें म्हूण सांगतलो तूं? आतां फाल्यां गोवा फॉरवर्डाची मिटींग आशिल्ली आनी थंय मदींच जर उमर खलीद आयिल्लो, थंय म्हाका सुडार मारूंक जातालो. थंय आमी कांय ऑर्गनायजर न्ही. आमचे पक्षाचे लोक ते प्रेझेंट आशिल्ले, आसतालेच ते, कित्याक तांचे everybody was present. आनी मडगांवां जाल्लें जाल्यार हांवूय प्रेझेंट आसपाक. But it is serious concern ते दिसता तुका? What is कित्याक serious? तेणी इतलें Because दाखयलें serious तेणी? issue is the paper leak मरे. उमर खलीद कितें, he is in jail there. ताणें म्हणलें ताका फ्री उमर खलीद म्हणून. मागीर कितें जालें तातूंत? तुमी सोडलो ताका? तुमी सोडूंक ना न्ही. आनी फ्री उमर खलीद म्हणलो म्हणून कितें तें कितें जालें? गोंयांत कितें पडलो व्हडलो कितें इशू जालो? निटाचे पेपर फुटले कशे रे? पेपर लीक जाता कशें? ताजें उत्तर कशें बीजेपी कडेन ना? हे भलतेच इशू कित्याक हाडटात? भलते इशू बीजेपी हाडटा आनी भलते इशू हे लोकूय, हे नॉन गोवन आहात पळय, हे येतात आनी मदींच तोंड घालतात. थोडे कोणे आसलो तो कोण तरी, तो खंय बायलो, तांकां ते भायले इशू घेवन दिल्लीचें होमोजिनायझेशन करूंक जाय तांकां इंडियेचें हांगा येवन की तेच इशू घेवप. आमकां गोंयकारांक हें सगळें पडूंक ना. आमकां गोंयकारांक, आमच्या भुरग्यांक करप्ट सिस्टम, एज्युकेशन सिस्टम नाका. आनी हाजे हाका इतिहास आहा. गोंयची जनता, गोंयचे स्टुडंट, गोंयचे तरणाटे आनी पयलींच्यान 50% कन्सेशनाक गोदिटला कॉलेजीक नाजाल्यार कॅपिटेशन कॉलेजीच्या अगेन्स्ट, नाजाल्यार म्हळ्यार गोंयांत बरो सिस्टम डोमिसायल हाडपाक सदांच झगडलेली आहा. आनी आमचो एज्युकेशन सिस्टमान करप्शन ना. हांवें आयकलां खंयचो मंत्री म्हणटा, ना आमच्या वेळार पेपर फुट्टाले. खंय फुट्टाले? म्हजे तरणाटे पिळगेन हांवें केन्ना आयकूंक ना पेपर फुटिल्लो. तुवें आयकलां? आमी केन्ना आयकूंक ना. हे आतां अंकल जाल्या पळय, हे हांकां उतर कितें, हे खड्डे बिड्डे जाले ते अंकल म्हणटात तांकां. आयचे जेनझी तांकां टर्म करता अंकल. हे अंकल मागीर कितें उलोवंक लागले. अंकल सुटले आतां.